काणयेचें नांव आसा बरें कर्तूप। एक पारधी एका रानांत रावतालो। ताणें जायत्या फावटी रानवटी जनावरांक मारून उडयल्ले, देखून तो खूब पापी जाल्लो। रानवटी जनावरां ताचो वास आयल्यार लेगीत भियेवन कापतालीं। एक दीस तो आपली शिकार सोदतना बेलाच्या झाडार चडलो। बऱ्याच काळा उपरांत लेगीत ताका कसलीच शिकार मेळ्ळी ना। ताका खूब राग आयलो आनी वेळ सारपाक ताणें बेलाच्या झाडाची पानां एक एक करून तो सकयल उडोवपाक लागलो। बरोच वेळ ताचो हो उद्देग चलिल्लो। ह्या बेलाच्या पानांची व्हडली रास झाडाच्या मुना लागीं तयार जाली, पूण पारध्याक ताची खबर नाशिल्ली। त्या झाडा पोंदा महादेवाची पिंड आशिल्ली। त्या पिंडीचेर बेलाच्या पानांची रास पळोवन महादेव खोशी जालो आनी तो पारध्या मुखार उबो रावलो। तांकां मुखार पळोवन पारध्याक अजाप जालें आनी म्हणलें, महादेवा, हांव खूब क्रूर। हांवें जायतीं रानवटी जनावरां मारल्यांत, खूब हिंसा केल्या, खूब पापां केल्यांत, याद लेगीत ना। पुण्याचें एकूच कर्तूप, पूण तें तुका कशें खूश करूं येता? हाचेर महादेवान म्हणलें, तुमी हिंसक आसात। तुजे नकळत तुवें म्हाका पुजलां। उपासना आनी प्रार्थना हें अशें काम की चुकीन केल्यार लेगीत ताचो बरो परिणाम जाता। चुकीन मागणें करपाचें फळ इतलें बरें आसल्यार मागीर सदांच बरें कर्तूप केलें जाल्यार कितलें व्हडलें फळ मेळटलें। पारध्याक आपली चूक कळ्ळी आनी ताणें आयुश्यभर कश्ट करून आपलें जिवीत जगलें। देख, एक बरें काम लेगीत तुमचें जिवीत बदलूंक शकता।